हांव बारीक लोकांचो हांवें पक्ष स्विकारलो आणि आजच्या गोंयचे क्रांती दिनाचे निमित्तान ती म्हाका एक पावती मेळ्ळी. हेजे सारकेलो आनंद किंवा हेजे सारकेलें हांव म्हजें भाग्य समजता. आणि ज्या सरकारान हांवें बारीक लोकां खातीर आवाज काडलो त्या अनुशंगान हांव म्हजे सरकाराचे आणि म्हज्या पक्षाचो खूप खूप आभार व्यक्त करता. तुमकां इंटिमेशन कितें आशिल्लें की तुमी ड्रॉप जावपाचे आसा जावं कितें? ना, म्हाका तशें अजून पर्यंत तशें इंटिमेशन कांय ना. म्हाका ऑफिशियली तशें कांय ना. फक्त हांवें तुमकां हो म्हजो स्टेटमेंट हांव इतल्याच खातीर दिता की इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीच्या वेबसायटीचेर हें ऑफिशियली हें जाल्लें आसा. बाकीचें कितें आसता मागीर तुम्ही पळयतात GNH.